ज्येष्ठ न्हू सगल्यांक तुमकां माई मुगान ह्या नव्यानाच्या दुसऱ्या दिसाक आमी खुशालकायेन आनी बाबडतान येवकार दिता. आयज आख्खेच आमच्या गोंयचे पवित्र सभेंत कितें भाशेन परब करता आमी भाग्योन जेवासाची. आमच्या गोंयचो पूत तो, आमचो पात्रोन तो, ताची मजत आज आमकां कितें भाशेन ह्या मिसांतल्यान आमी मागया. आमच्या गोंयांत ताचें असलें जिवीत देवाक उदिकान उदीक वाखाणटलें आनी दुसऱ्याक पुरगुडटलें असलें जावंक आमकांय हें देणें देव दिवंक सोदता, ताचोय आमी बरो फायदो काडया. आज आमच्या नव्यानाचो दुसरो दीस भाग्योन सेबास्टियानाचो विशय आमी घेतलो तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. सगल्या तरणाट्यांक आमच्या मनान आमी हाडुया. तरणाटे कितें भाशेन आशेतात आपल्या जिविताचीं पावलां मारूंक, पूण तांकां वाट कोण दाखयतलो काय. आज तें जेजू सरशें ते येवंक आनी ताचें गोवाय तें जावं ताचे खातीर आमी मागतल्यो. आनी आयज कितें भाशेन ह्या समुदाया खातीर आमी मागया. म्हणल्यार मायना वाडें 5 आनी पुर्वरी 6 तांचे खातीर आमी मागया. दुनिया देवान ह्या सगल्याक समुदायांक आपल्या आसऱ्या काल सांबाळूंक सगल्या वायटांतलें निवारण आनी भाशेन उदीक जेजूचें गोवाय आमी सगळीं जावंक पाव. आज आमच्या मदें फादर डायलन आसतलो. तरणाट्यां खातीर कितें ते वावुरता ह्या त्या म्हापशेंच्या फिरकोशीक आनी तरणाट्याच्याच आमच्या जिनेरीचो इन्चार्ज कसो तो आसा ताचे खातीर हें जिवीत जो तरणाटे पासत तो उदीकान उदीक जेजूक चडशें हाडूंक सोदता. ताचे खातीर आयज मिसांत पवित्र आत्म्यान ताका बरोवंक आमी मागया. सुरवातेक गीत घेवया 829 पेज 15. Ai Sarvesporacia Mondira Adonam Vidor Soria Disoito Amche Porbeto Lohegi Drozungauya Soramche Tali Tai Goru Soto Sanula Soruya Koshin Borunam Chikalsa Deva Kurvit Moima Nirantori Divya Alleluia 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. इश्टानो, आयच्या नव्यानाचो विशय तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. जेजू सर्गार वेचे आदीं आपल्या शिसांक ही आज्ञा दिता. आख्ख्या संवसारांत वचात आनी म्हजे गोवाय जायात. बावतिजमा वरवीं हीच आज्ञा देवान दर एका क्रिस्ती बावाट्याक दिल्या. जेजूची पाटलावदारां कशीं वेतात थंय जेजूक गोवाय दिवंक आनी सगळ्या संवसारांत जेजूची बरी खबर परगटूंक आमकां जबाबदारी दिल्या. अदीक करून तरणे पिरायेर जेन्ना कुडींत गोठाय आनी काळजाची उर्बा आसता तेन्ना जेजूक नेटान गोवाय दिवंक क्रिस्माच्या संस्कारांतल्यान आमकां पाठयल्यांत. आपले तरणे पिरायेर जेजूचे आपोवणे स्विकारूंक जायतीं तरणाटीं जेजूचे अकोन गोवाय जावंक पावलीं. जावं तो सान फ्रांसीस शावेरा
बागेन जुजेवाज कोलकाताची बागेन तेरेजा आदी आनी तसोच बागेन सबस्त्यांव जेजूक परगटूंक आपल्या जिविताचो करतलो तो आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो माज करूंक ताचे उर्बेवंत गोवाय जावंक तांकां आनी आमकां बापाची कृपा हे मिसाचे भेटयेन मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आमी सगळ्या तरणाट्यांचो उगडास करता आनी खेरीत भाशेन तरणाट्यां खातीर मागता, कित्याक आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा तरणाट्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. सुरवातेच्या उतरांनी आयकल्ली कल्पना मनांत सांबाळून ह्या मिसांत वांटो घेतना आमची असोक्ताय देवा मुखार ओडकून घेवया आनी सगळीं आमचीं पातकां आमच्या मनांत हाडुया आनी काकलुतसार देवाक उलो करून बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा पयलीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत जुजेवाज आमचो गोंयचो भाग्यवंत ताची दोबाचीक परब समोर उमता. ताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी ताच्या भाग्यवंतपणा पासत देवाक आर्गां दिवन सगळीं बराबर देवाची मोहिमा गावुया. देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोपदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वासा तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकांता. महिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी येशू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोयऱ्या देवा देवाची शेली तू संवसाराचे पाप काटाय बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी त्या पवित्रात्म्या संगती देवा बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता eklosu bowi, eklosu ishvor, eklosu mormishvor. Moima deva, sorgi ani shanti, raja ishta sosari. Amen. प्रार्थुया. ह्या वेळार भाग्यवंत सेबास्त्यांव
भाग्योंत जुजेवाज हांकां फुडें घालून तांचे मजतीन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. सुर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, आख्खे तुजे पोरजेचो वडील जावंक आनी पवित्र सभेक चलोवंक उतरान आनी देखीन तिका फुडें व्हरूंक आनी उर्बेन तिची सेवा करूंक भाग्योंत जुजेवाजाक तुवें विंचून काडलोय. ताचे विणवणेन तुजे पवित्र सभेच्या गोवळ्यांक आनी पोरजेक तूं दोयेन सांबाळ आनी सासनाचे सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. जेरेमायस प्रवाद्याचें पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मूनचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी जावंक हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तूं सांग. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जातलो, सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात, शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोडगितां गायात. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां घोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनू गाजून सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक उबे रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy सर्वेस्पराक जोय जोय. कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्वेस्पराक जोय. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे आयकोना फुडें जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एके एकसुरे जाग्यार रावचे खातीर कोडसरून गेलो. पूण हें लोकांक कळटूच नोकरांतावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देवन ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. तिनसाना तांच्या शिस्सांनी लागीं सरून म्हणलें, ही सुवात एकसुरी आनी सांज जाली म्हणटूच लोकांक धाडून दी.
तांकां आपणाक जेवण खाण विकतें घेवं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी खंयसरूच वेची गरज ना, तांकां खावंक जेवंक तुमीच दियात. पूण तांणी परतीपाळ केलो. 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, ही हांगा म्हजेशी हाडात. लोकांक तांणी तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायली. 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासलो. मागीर उंड्याचे कुडके ताणें शिसां लागीं दिले आनी शिसांनी ते लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाड बाबा भयणानो, सुरवातेक सांगलां ते पोरी आयज पवित्र सभा भाग्यवंत जुझेवाज आमचो गोंयचो पूत, आमचो गोंयचो पयलो भाग्यवंत हाची दोबाचीक परब समारंभता. आनी ताच्या परबे समयार आयच्या नोवेनाचो विशय आमी घेतला तो जावन आसा तरणाट्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. मोगाळ बाबा भयणानो, तरणाटी पिराय जावन आसा एक आव्हानीक पिराय. द एज ऑफ अ यूथ इज अ चॅलेंजींग एज. जायतीं आव्हानां तरणाट्यांक फुडो करचो पडटात. The age of a youth is a beautiful age. तरणाट्याची पिराय कुशाल बोरीत पिराय. ही पिराय आपली कुशाल करची ओ दुखाची करची तें एका तरणाट्याचेर दल्लोलें आसा. एक तरणाटो आपलें जिवीत आनी आपलो फुडार आकारता. तरणाटे पिरायेर कोणूय जरी तर बरें आपणायता जाल्यार फुडाराक ताचें जिवीत बरें जावन पावता. पूण जरी तर तरणाटे पिरायेरूच तरणाटो वायट रस्तो धरता ताचें फुडलें जिवीत काळोखाचें जावं येता. आनी ह्या पासत तरणाट्यांनी तरणाटी पिराय बरे भाशेन सांबाळूंक जाय. तरणाट्यांनी तरणाटी पिराय जेजूच्या पावलांनी आपलीं पावलां घालून जिवंक जाय. आनी ह्याच पासत आयज जेजू तरणाट्यांक म्हणटा, तरणाट्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. आमची तरणाटीं समाजांत आनी पवित्र सभेंत जायतो वावर करतात, दुबाव ना. पूण सगळीं तरणाटीं करिनात. भोव थोडीं आमचे फिरगोजेंतलीं तरणाटीं इगोर्जेच्या वावरांत मिसळ जातात. जायतीं आपल्या वावरांत आनी आपल्या जिवितांत गुल जाल्लीं आमी पळयता. दर एका तरणाट्यान जेजूचें गोवाय जावप खूब गरजेचें. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत कितें घडलें तें तुमकां सांगता. जेन्ना लॉकडावन पडलें, मनीस आकांताक सांपडलो, जायत्या जाणांचीं कामां गेलीं, जायते जाण बेकार उरले, घरांत येणावळ येना जाली. जायतीं जाण गरीब आसलीं ती अदीक गरीब जावंक पावलीं.
आनी असले परिस्थितींत आमच्या गोंय डायसिसीच्या तरणाट्याच्या खात्यान डायसिजन यूथ सेंटर एक खाऱ्यावोड हाडायली आनी ती खाऱ्यावोड जावन आसली ग्रॉसरी ड्रायव्ह. तरणाट्यांनी कितें करचें आसलें, तरणाट्यांचो वावर तो, तरणाट्यांनी हाडायल्ली ही खाऱ्यावोड गरजेच्यो वस्तू आपल्या पयशांनी घेवप आनी त्यो एका इगोर्जेंत हाडून दिवप आनी त्या इगोर्जेचो फुडारी वो नेमलोलो यादनीक दुसऱ्या तरणाट्यांक सांगता ह्यो खावपाच्यो वस्तू गरिबांक व्हरून पावयता. सगल्या वारादांनी सगल्या डिनरींनी हें घडलें. आमच्याय म्हापशेंच्या वारादांत ही घडणी ही खाऱ्यावोड आमी बेस बरे तरेन पाळ्ळी. जाय त्या तरणाट्यांनी आपणे जोडलोल्या पयशांनी वो आपणे एकठांय केल्ल्या दुडवांनी खावपाच्यो गरजेच्यो वस्तू हाडल्यो. तांदूळ, तेल, गंव, साकर, पीठ असल्यो खावपाच्यो गरजेच्यो वस्तू हाडून आमच्या म्हापशेंच्या इगोर्जेंत दवरल्यो आनी दुसऱ्या तरणाट्यां बरोबर आमी त्यो वांटल्यो आनी सुमार आमच्या म्हापशेंच्या वारादांतल्या 80 फॅमिलीज गरीब फामिलींक त्यो आमी पावयल्यो. मोगाळ बाबा भयणानो, काय बरी खाऱ्यावोड, काय बरी घडणी तरणाट्यांनी हें केलें. तरणाट्यांनी जेजूचे गोवाय जावन दाखयलें. जेजू म्हणटा जें तूं ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणां सवें करताय तें म्हाकाच करताय. अशें तरणाट्यांनी केलें. तरणाट्यांनी गरिबांक आपलें दान दिलें. तरणाट्यांनी गरिबां सवें जेजूची कोरणी आदारली. मुखार बाबा भयणानो, तरणाट्यां उदेशी जाय तें बरें येवं येता जाल्यार आयज तरणाट्यांनी आपणाकूच विचारूंक जाय, म्हजे उदेशी ह्या समाजांत आमचे पवित्र सभेंत कितें तरी बरें आयलां काय. भाग्यवंत जुझेवाज जाची परब आयज आमी समोरुमता 24 वर्सांचे पिरायेर तो यादनीक जालो. आमच्या गोंयांतूच न्हय पूण गोंया भायर वचून पासून ताणें देवाचें उतर परगटलें. तरणाटी पिराय ताणें बरे भाशेन आपणायली. तरणाटे पिरायेर तो जेजूचो गोवाय जावंक पावलो आनी हे भाशेन ताणें भाग्यवंतपण जोडलें. आयज देवाच्या उतरांत आमी भितर सरलीं जाल्यार पयल्या वाचपांत आमी आयकलां देवाचें आपोवणें जेरमियासाक येता. जेरमियासाक देव सांगता, आवयच्या कुसव्यांतावन तुका हांवें नाकारला, हांव तुका धाडटां, वच. आनी तेन्ना जेरमियास म्हणटा, म्हजे लागीं जावचें ना देवा. आनी देव ताका सांगता, हांव म्हजीं उतरां तुज्या तोंडार घालतलो. हांव कितें सांगता तें दुसऱ्यांक वचून सांग. न्यायच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजू 5000 लोकांच्या पोटांची बूक मारता तें आमी पळयता. मुगाळ बाबा भयणानो, बारीकशें नियाळल्यार ते 5 उंडे आनी 2 मासड्यो ज्यो जेजून हातांत घेतल्यो तो मिलाग्र आदारून ताच्यानूच लोकांक वांटूंक जातालें. पूण आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां जेजू आपूण वांटिना, आपूण लोकां मदें भोंवन तो लोकांक दिना पूण शिसां लागीं दिता आनी शीस हें वाडयलोलें जेवण लोकांक वांटतात. देवान संवसार रचलो आनी जेन्ना मनीस देवा सरशिल्लो पयस गेलो तेन्ना मनशाक देवाक आपणाक लागीं हाडचे खातीर जाय त्या जाणांचो आदार घेतलो. आनी आयज सगल्या तरणाट्यांक देव उगडास करता, तुमचोय आदार पवित्र सभेक जाय, तुमचोय आदार आपणाक जाय अशें देव म्हणटा. तरणाट्यानो, तुमी म्हजे गोवाय अशें जेजूची उतरां तुमकां सगल्यांक. जाल्यार तरणाट्यांनी कितें करची गरज आसा?
पयले सुवातेर आमच्या तरणाट्यां भितर आशिल्ले गूण आमच्या तरणाट्यांनी देवाचे मोहिमे पासत वावरूंक जाय. आमच्या तरणाट्यां भितर जायते गूण आसात. जायते फावटी आमच्यान चिंतूंक जायना त्यो वस्तू पासून आमची तरणाटी करून दाखयतात. आमच्या तरणाट्यांचें मन वेगळेच भाशेन चलता. आनी ह्या पासत मुखार तरणाट्यानो, तुमचे भितर जे देवान गूण घातलेले आसात, तुमकां जी देवान देणी दिल्यात, त्या देण्याचो त्या गुणाचो बरो वापर करात. पवित्र सभे खातीर तुमचे गूण वापरात. आनी तेन्नाच तुमी तुमच्या जिविता उदेशी, तुमी तुमच्या गुणा उदेशी, तुमी तुमच्या जिविताच्या देण्या उदेशी देवाक मोहिमा हाडूंक पावतली. दुसरे सुवातेर तरणाट्यांनी प्रवादी जावंक गरज आसा. एक प्रवादी वायटाचेर निशेध मारता. मगाळ बाबा भयणानो, गेल्ल्या दिसांनी आमची तरणाटी, गोंयची तरणाटी उठली. ह्या आमच्या तरणाट्यांक लागून जायतो गोंयांत बोवाळ जालो. कित्याक? गोंयांत कोल येवचो आसा, गोंयांत डबल ट्रॅकिंग जावचें आसा. मोलें ह्या रानांत जायतीं झाडां मारल्यांत, आनिकूय मारचीं आसात. ह्या निसणटणाच्या घडण्याक लागून आमच्या तरणाट्यांनी जायतो बोवाळ केलो. आनी हे भाशेन वायटाचेर तरणाट्यांनी निशेध मारलो. ही जावन आसा जबाबदारी तरणाट्यांची. अशें कितें जेजूनूय केलें. वायटाचेर जेजून निशेध मारलो. आनी जेन्ना आमी वायटाचेर निशेध मारतात तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतात. आनी तिसरे सुवातेर तरणाट्यांनी दुसऱ्यांचें जिवीत रंगाबरीत आनी कुशालबरीत करूंक जाय. जेजून निर्शेलोल्यांक बुजवण दिली, पिडेवतांक इलाज दिलो, दुखांत आशिल्ल्यांक कुशालकाय वांटली. आनी जेन्ना तरणाटी कशीं आमी दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता, तरणाटी कशीं आमी आमचें बोड दुसऱ्याचे सेवेक वापरता, तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतात. तर मोगाळ तरणाट्यानो, आयज तुमकां सगल्यांक संदेश आसा. जेन्ना तुमी तुमचे गूण देवाचे मोहिमेक वापरतले, जेन्ना तुमी प्रवादीक ताळो वायटाचेर तुमी उलयतलीं, जेन्ना तुमी दुसऱ्यांचें जिवीत रंगाबरीत करतलीं, तेन्ना तुमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतलीं. आनी होच तुमकां आयज सगल्यांक उलो आसा. भाग्योंत जुजेवासान अशें केलें आनी आमकां सगल्यांक हेंच करूंक आयज देव आमंत्रण दिता. तर आयज तरणाट्यां पासत मागतना तांच्या फुडारा खातीर मागुया. जीं तरणाटीं जिवितांत सांडल्यांत तांचोय उगडास करुया. तांणी वायट रस्तो सोडून बऱ्या रस्त्यार आपलीं पावलां मारूंक तांकां देवाची कृपा मागतना आमचेर, आमच्या गोराब्यांचेर आनी आमच्या गोराब्यांत आशिल्ल्या दर एका तरणाट्याचेर देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया. आनी हे वेळार कांय आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तरणाट्याचें खाशेलेपण वळखून घेवंक, तांकां आपलो वेळ आनी सांगात दिवंक, नवे दिशेन पावलां मारूंक तांकां सुफुर्ती दिवंक बापाचे जाणवायेन तांकां मागुया. तुज्या भुरग्याची मागणी आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले येवजण्यो मांडून हाडटना तरणाट्यांच्या बऱ्याक आनी फायद्याक पडटले उपाय रचून हाडूंक तांचे सोर आग्नीक उदरगत मनान दवरून
उदरगतीची पावलां मारूंक हांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाल बापा, ही मागणी आय. आमी क्रिस्ती बाबा भयणी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूक दिल्लें कार्य सजमून घेवंक आनी जेजूचे खरें गवाय कशें जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाल बापा, ही मागणी आय. ओ शिश्टी आनी बेकार आसलेल्या तरणाट्यांनी आपले निराशीपणांत वायट पावलां मारिना जावंक पूण जेजूचेर पातयेवन जिवंक तशेंच वायट संवयांक गुलाम जाल्ल्या तरणाट्यांनी भाग्यवंत सेबास्तियनाची देख घेवन जिविताचीं पावलां मारूंक तांकां बापाची घोटाय मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाल बापा, ही मागणी आय. समुदायां खातीर मागप म्हळ्यार आमकां भाग. तर आज महिना 5 पर्वरी 6 ह्या समुदायांतलीं तरणाटीं आनी हेर आसात तांकां भाग्यवंत सेबास्तियनाचे मजतीन बापान आपले खेरीत कृपेन भरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाल बापा, ही मागणी आय. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ही आमची कालती मागणी तूं स्विकार कर आनी आमचेर आनी भोव करून आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची बाका दूर काढून निर्मोल कालचा तुका भोगून रेवानी मुझ्या मोगे सदा करून शांती करून आसा जेजू आसा जेजू तुवें दिलो वंगो तुजो आसा जेजू तुवें दिलो वंगो तुजो. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो वाकाणणेचो योद्न आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आतांच्या आनी फुडल्या वायटांतली आमकां निवार. आनी जशें भाग्यवंत गोवळ्यांनी आपल्या हिंडाचे जतनायेन सेवा केली तशेंच आम्हा समेस्तांक आमच्या गोवळ्या सांगाती त्याच हिंडाचे सेवेक आमचें जिवीत भेटोवंक कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बरोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन जुजेवाज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरुमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती पोरगोडटा. Barazo sorvesvor tu. Povit, Barazo sorvesvor tu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. Unsorgi tuka soy Sorvesporaci navi Yerkata kazoi. Sorvesporaci navi Yerkata kazoi. Unsorgi tuka soy. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. Somia Jesu, ami waundo kata, ani he Kalsingle pieta. Title pauci, tu वैभवाने सोर, आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर वीस जाल्लेली पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. ताका तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुसे, भाग्योन फ्रांसीस शावेर,
बागेवंत तुझे वास ताचे आयज आमी परब समरमता दुसरें बागेवंत आनी धर्म दोता आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सगळ्या तोडणाट्यांचें जिवीत देवाक उबारून बापाक उलो करून जेसून शिकयल्ले मागणे बराबर आमी उच्चारुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालमीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतलीं आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आक्कांतांतलीं वाटाय त्याग राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सजी येताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतली आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना जे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळची क्रिस्प्रसादा वेळार गीत घेवया D32. Sonhar-me, sonhar-me,
सो परवाशाची दिवली पेटो करची वता पागलू सो परवाशाची दिवली पेटो. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी बगुया आनी बराबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत जुजे वाजाच्या काळजांत पेटलोल्या तुज्या मोगान थांबोन आसतल्या कोश्टां वावरांनी ताणें तुजे पवित्र सभे खातीर आपलो जीव करचिलो. आमी आतां घेतिल्ल्या ह्या संस्कारा वरवीं तोच मोगाचो उजो आमच्याय काळजांनी पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोडकार. Jesu, all name is me. तुझ्या मोगान तुका आमच्या भावान होवार दिवी रोगता तुझी बाबार दवरून तुझी विश्वास देवू रोगोन वाडोय मुल्या तुका रावलो चिंतून आमची भाशी दोस्को बोलवून काळजी जालो तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका धीरान बोलून भायल्यान सोडून दुस्मान दारू नायेन जिखलो तोरून आमच्या भावान सोयता बावटो मेलो ताच्या सोयता जेजू तुझे सोयतूक मागता देखून तुझी मोरसां तुझी कीर्ती गायता. भाग्यवंत सेबास्त्यांव आमचे पासत विनोदी कोर. Jesu Christan basaila tiakon spalciaccia. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भाग्यवंत सेबास्त्यावान तुज्या रोग साक्षान बेन धरी नासतना आपलो भावार्थ पोरगोट उचारलो.
आनी दोगडावण्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावां भयणांक बाबार्थांत थीर रावंक ताणें आपलो धीर दिलो. ही पोरसोळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब समरमूंक आमी तयार जातना खऱ्या भावार्थांत थीर रावंक आनी मनशाचे आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाडूंक तुजे बोळादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय. भाग्यवंत सबास्त्याची विणवणेन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमच्यो मानो बागावया. आमच्या बाबा विनोद्यां तुजी मजत पावो. साक्षी दिवंक जेजू बाबार बसून उर्बेन बोल आमकां जागोर. सेवाचा आमच्या बाबा तुजेच पासो आमकां मोयमा. बाबा जेजू पवित्रत्या आमकां मोयमा सासरा सासरा. सुसेवाचा आमच्या बाबा तुजेच पासो आमकां मोयमा. बाबा जेजू